खंय तरी आयज सीएमान एसेंब्लीन सांगलें की तुमच्या पंचाक व्हरून प्रेजेंटेशन दिलां. पंचान तुमकां येवन कितें सांगलेलें न्ही? ना पळय, आयज तुमकां एक क्लियर करता, जे खंयच्या पंचाक पळय जे दाखयलां होच पंच आयज रिस्पॉन्सिबल आसा ह्या लोकांक हांगा पुलीस स्टेशनार हाडपाक. कारण हो बंधारो हाडलेलो ह्याच पंचान. जेन्ना पंचायतीन हे NOC खातीर जेन्ना हे प्रपोजल येयलें जाल्यार थंय जो प्रपोजर म्हणून मनीस आसा, हो जो पंच आसा हो संजय नायक, हो प्रपोजर म्हणून आसा. आमच्या कडेन डॉक्युमेंट आसा सेकेंडेड बाय चिन्मयी नायक, ही जी सरपंच आसा ही आसा. आयज जे सीएमान जे सांगलां आपल्याक जे 20 जाणांक ते पंच घेवन येयल्लो, हे आयज पयलीं पंचायत क्लियर करपाक जाय हे 20 जाण कोण, हे खंयचे गांवचे, हे पयलीं क्लियर करपाक जाय. कित्याक आयज जर हे जे गांवचे जे मिराबाग गांवचे जे लोक आसा हांगा, जावं दड्यार गांवचे, जावं सांग्या वयले, जावं कुडचड्या कॉन्स्टिट्युन्सीचे, हांकां कोणाक आयज पर्यंत प्रेजेंटेशन मेळना. हांव स्वताक पयलो क्वेश्चन रेज करपी ग्रामसभेक हांव, म्हाकाय आयज पर्यंत प्रेजेंटेशन कोणें दाखयलें ना. म्हणल्यार हेणी प्रेजेंटेशन दाखयलें कसलें? बॅग घेवपाचें? ही 20 जाण जे गेल्ले हे बॅग घेवपाक गेल्ले. आयज दुसरो ते डब्ल्यूआरटी मिनिस्टराक क्वेश्चन करता, जेन्ना आमचे एक डेलिगेशन जेन्ना गेल्ले ताका सांगपाक आमचो जो विरोध आसा म्हणून, तेन्ना हेणें सातेरीची शपथ घेवन सांगलें थंय की हो बंधारो जे आयज स्पॉटार जो येता मिराबाग ब्रिजा कडेन थंय हो येयना, थंय हो फिजिबल ना म्हणून सांगलो. आयज तेणें सांगपाची गरज आसा, जे तूं देवाचें नांव घेवन पळय तूं शपथ घेवन सांगली, ती तुजी आयज शपथ खंय गेली ही पयली आयज लोकांक क्लियर कर. आनी जो तूं दुसरें जे सांगता, आपणें जे प्रेजेंटेशन दिलें लोकांक सांगलें, आमकां कसलेंच प्रेजेंटेशन दिवना. आनी आतां हेच्या मुखार आमकां तुमचें प्रेजेंटेशनूय नाका. आमकां हो बंधारो म्हणटालो नाका, आमकां क्लियर स्टँड आसलेलो बंधारो नाका. आनी आयज हांव सांगता, हे जे सावड्डी जी पंचायत आसा ही मेन रिस्पॉन्सिबल आसा आयज हे सावड्डीकारांक हांगा रस्त्यार हाडपाक, पुलीस स्टेशनार हाडपाक. आनी दुसरे जे आयज आमकां जे टेररिस्ट म्हणून जे एसेंब्लीन जे आमचे जे 4 जाण गेल्ले, जे आमचे भगत सिंग जे आसा तांकां जे टेररिस्ट म्हणला, ही रिस्पॉन्सिबिलिटी ह्या पंचाची आसा. ह्या पंचाक लागून ह्या आयज लोकांची परिस्थिती जाल्ली आसा. आयज फाल्यां आमी ह्या पंचाकूय क्वेश्चन करतात, तुज्या दारान 25 दीस जाले, तुज्या दारान बसले आमी. आयज पर्यंत आमी कोणाकूय मिडिया थ्रू सुद्दां आमी सांगोना आसलेले आमी ह्या पंचायती दारान, तुमी सगळे मिडिया आमकां कवर करताले, पूण आमी केन्नाय एलिगेशन करूं नासलेले, जावं तेज्या घरा कडेन आमी केन्नाच कोणाक डिस्टर्ब करपाक प्रयत्न केले. तेज्या घरा ओपोजीट आमी बसल्या. आयज पर्यंत तेणें सांगचें, एक तरी उदका बाटली तरी तेणें हाडून दिले लोकांक विचारचें. जे लोक आमकां सांगताले आमचे कडेन आसा, जाल्यार हे लोक पुलीस स्टेशनार पावसर तुमी खंय आसा हे पयलीं लोकांक सांगा. आयज जे तुमी पळय हुकूमशाही चलयल्या, तुमी हे जे पंच जे आसा पळय, हांकां जे गांवच्या लोकांनी जे निवडून दिले, फक्त स्वताची पोटां भरपाक, तुमची पोटां भरपाक लोकांनी निवडून दिल्ले काय ह्या लोकांक तुमी हो गांव साल्वार करपाक, ह्या लोकांचे ग्रिव्हन्सीस आयकपाक, ह्यो लोकांचे डिफिकल्टीज आयकपाक तुमकां निवडून दिल्ले? आयज तुमी ह्या लोकांक खंय तरी आयज पुलीस स्टेशनार हाडपाचो तुमचो जो हें आसा, तुमी जे षडयंत्र केल्ले तेज्या खातीर आयज हे लोक सगळे पुलीस स्टेशनार पावल्ले आसा. ही जबाबदारी तुमची आसा. आयज तुमी पंच म्हणून, सरपंच म्हणून, जावं आमदार म्हणून फेल जाल्ले आसा. आयज आमचो आमदार एक सांगता, आपणें सांगलें खंय, हेका हांव क्वेश्चन करता गणेश गांवकाराक, जे दीस तूं मिराबागांक येयल्लो, जे दीस गांवच्या लोकांनी तुका आपोवन हाडलेलो, आनी त्या दीस ह्या गांवच्या लोकांनी तुका कितें सांगलें? आमकां प्रेजेंटेशन नाका, आमकां हो बंधारो नाका. तेन्ना तुवें आन्सर कितें दिल्लो? जर लोकांक नाका, आपल्याक नाका, पूण लोकां वांगडा आसा. आयज खंय आहा रे तूं? आयज आमी सांगता आमकां लोकांक बंधारो नाका, तूं खंय आसा? तुजो स्टेटमेंट खंय पावलो? तूं खंय न्हिदलेलो? हे लोकांक क्लियर कर. आनी दुसरे फावटी हांव सगळ्यांक सांगता, आयज जर कोणी जर चित्ता सावड्ड्यान बीजेपी टिकेटीचेर रावपाक, जाल्यार पयलीं तुमी विचार करा बीजेपी टिकेटीचेर रावपाक. कारण जर तुमी ह्या बीजेपीचे कमळ घेवन आमच्या घरान येयले,
तुमकां चप्पलांची जर माळ घालना जाल्यार ह्या सावड्डेकारांचें नांव चेंज करात. ह्या कोणी जावं, कोणी जर चित्ता आपूण हे बीजेपीचे टिकेटीर सावड्ड्या कॉन्टेस्ट करतलो तांकांय आमी शिटकावणी दितात. हे कमळ जर घेवन तुमी सावड्डेकारांच्या दारान येवपाचो प्रयत्न केलो, तुमकां हे टेररिस्ट म्हणून पळय तुमी संबोधल्या, ते टेररिस्ट कितें करपाक शकतात ते तुमकां आमी हे सगळे सावड्डेकारांचे लोक दाखयतले. कित्याक आमी जे मुखार सरले आमचें गोंय राखपाक, तुमचे भशेन गोंय काबार करपाक न्हू. इतले तुमकां एक शिटकावणी दिता. संकेत बाब, खंय तरी तुमच्या एज्युकेशनाचे दुसरे दिसा पंच येयलो, सरपंच येयलो, तुमकां तितले ठामपणे तेंच्यांनी सांगलें की आमी तुमच्या वांगडा आसतले, आनी खंय तरी वचोन हे दुसरे कडल्यान प्रेजेंटेशन घेता बॅकडोर. हें खंय कितें दिसता तुका? पळय ही प्रेजेंटेशनां फक्त मरे ही बॅगां घेवपाची प्रेजेंटेशनां, हे सगळे सेट जाल्ले आसा, हांकां सगळीं बॅगां पावल्ली आसात. अरे जेन्ना प्रेजेंटेशन म्हणटा तें कशें आसता, पब्लीक प्रेजेंटेशन म्हणटा तें कितें, तो डेप्युटी कलेक्टर जो आसता तो हेड करता, तो थंय बसता, जे डिपार्टमेंट आसता ऑफिशियल ते बसतात, लोकांक एक प्रेजेंटेशन दाखयतात, हो प्रोजेक्ट घेवपाचो आसा. मागीर लोकांच्यो डिफिकल्टी आयकून घेवप आसता, लोकांचो ते प्रोजेक्टा खातीर विरोध आसा, समर्थन आसा, हें नोट करप आसता. तुमी तुमच्या ऑफिसान जाय थंय व्हरोन ही प्रेजेंटेशनां म्हणटा पळय, हे खंयच्या कायद्यान तुमी घेतली, खंयच्या कायद्यान घेतली ती सांगा. ही तुमची पर्सनल प्रेजेंटेशनां, ही पर्सनल प्रेजेंटेशनां. म्हाका दिसता ही प्रेजेंटेशनां फक्त तेणी कोणाक कितले कमिशन केलां हें दाखयलां आसतलें, लोकांच्या हिताचें कांय दाखोवना. आयज आमी इतले RTI अंडर डॉक्युमेंट मागल्या, जर हेंच्या कडेन डॉक्युमेंटूच ना जाल्यार हे दाखयतले कितें प्रेजेंटेशन. आयज हो जो आमचो जो अपमान केला हो चीफ मिनिस्टरान, जे टेररिस्ट म्हणून हो समंद भंडारी समाजाचो अपमान केल्लो आसा, समेस्त गोंयकारांचो अपमान केल्लो आसा. कारण जे लोक आयज गोंयच्या खातीर उठतात, गोंय साल्वार करपा खातीर उठतात, जर ते आयज टेररिस्ट जावपाक लागले जाल्यार तुमकां शिकोवचेच पडटलें. तुमकां हे टेररिस्टांचो जावं हे जे लोक आसात, हे स्वाभिमानी गोंयकार आसात, ज्यांच्या भितर ह्या स्वातंत्र्य सैनिकाचे रक्त व्हांवता, ह्या भगत सिंगा सारखे रक्त व्हांवता, त्यांचे हे रक्त कशें सळसळटा ते तुमकां आतां पळोवचेच पडटले. आतां गोंय उठतले. ही आयज क्रांती ही जाल्ली आसा, आनी ही आयज क्रांती लोहिया मैदानाच्यान जाल्ली आसा. जे राम मनोहर लोहियान जे 18 जुनाक जी क्रांती घडयल्ली ती आयज तेच्या पांया कडल्यान चालू जाल्ली आसा, आनी ही क्रांती आयज गोंयभर जातली. आनी हे जे ब्रिटीश जनता जी पार्टी आसा, ही जी BJP, हेंचे न्यू फूल फॉर्म आसा ब्रिटीश जनता पार्टी. ह्या ब्रिटिशांक हे गोंयकार कशे धांवडयता ते तुमी ह्या येता त्या इलेक्शनाक पळयात. आनी सावड्डे मतदारसंघात म्हणटा ते कमळ म्हणटा ते तुमचे बुडले. संकेत बाब, म्हाका ऑफकोर्स सीएमान समेस्त गोंयकारांची माफी मागपाक जाय, आनी पयलीं सीएमान रिजायन जावपाक जाय. तो जर हे आसा खरोच जर सीएम ताका जर गोंयच्या लोकांचे पडला जाल्यार तेणे पर्सनल रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन रिजायन जावपाक जाय. कारण हो जो गोंयकारांक जो टेररिस्ट म्हणून संबोधता, म्हाका दिसना तो ह्या पदाचेर बसपाचो लायक आसा असो. ही इज नॉट केपेबल ऑफ सिटींग ऑन सीएम्स चेअर. संकेत बाब, खंय तरी सीएमान स्टेटमेंट केला की आपणे पंचाक प्रेजेंटेशन दिला. तूं पंचाक कितें सांगपाक पंचाक? ते पंचाक हांव एकूच सांगता, तुवें पळय कोणाक व्हरोन जे प्रेजेंटेशन दिल्लें ते 20 लोकांक घेवन जे लोक तुजे दारान बसल्या थंय यो फाल्यां. तुजी जर कापस्ताद आसा जाल्यार ते 20 लोकांक घेवन यो आनी सांग ह्या लोकांक आपणें दिल्लें. आमकांय पळोवपाक जाय हे लोक खंयचे, कित्याक मिराबागचे गांवचे सगळे लोक हांगा आसा, दर्या वयले लोक हांगा आसा, माडेला वयले हांगा आसा, सांग्या गोंयचे लोक हांगा आसा, कुडचड्या वयले सगळे लोक हांगा आसा. जाल्यार तुवें दाखयलें प्रेजेंटेशन कोणाक? पंचायतीन बाकी कितें प्रेजेंटेशन दिलेलें तुमकां? पंचायती म्हणटा पंचायत आपल्याक कांय खबरूच ना म्हणटा, जाल्यार ते आनी प्रेजेंटेशन दितले कशें? ते घरा कडेन दिला काय? मे बी तेंच्या घरा कडेन व्हरोन हांकां बॅगां दिल्या आसतली. प्रेजेंटेशन न्हू हें, ही बॅगां वाटपाची, ही पाकिटां जी वाडटा पळय ही. कित्याक आयज सगळ्यांक खबर आसा हे जे पंचायतीचे मनीस आसा हेंचो इन्कम कितें. आयज तुका हांव सांगता, हो जो पंच आसा जो मिराबागचो संजय नायक, हेजेर पयलीं इन्कम टॅक्साची रेट पडपाक जाय. इन्कम टॅक्साची रेट पडपाक जाय.
हेजो इन्कम पयलीं सोदून काडात. हेजो इन्कम हेका पयशे खंयच्यान येता, हेच्या घरांत कोण जोडटा, वो जे जे बंगले जे गव्हर्मेंट लँडाचेर बांदता ह्या खंयचे कापास्तादीन बांदता. वो जो गव्हर्मेंटाचेर जो CSR फंडाच्या अंडर जो CSR फंड जो लोकांक वचपाक जाय, आमी एवरी ग्रामसभेक बोवाळ मारताले CSR फंड हाडा. आयज आमकां कळटा वो CSR फंड आपल्या पर्सनल हितून व्हरोन हेणे टावर बांदल्या. हेणी टावर बांदल्या CSR फंडाचे आपले पर्सनल सुद्दां न्हू ही गव्हर्मेंट लँड एन्क्रोच केल्ली आसा. हेंचेर पयलीं इन्क्वायरी जावपाक जाय, हेचेर इन्कम टॅक्स रेड पडपाक जाय पयलीं ह्या आमच्या पंचाचेर. आनी ही जितली बॅगे हेणी पळय घेतल्या ती पयलीं ह्या इन्कम टॅक्सान वसूल करपाक जाय. संकेत बाबा हें जाता दिसता तुका? खंयतरी सरकारी माध्यमांतल्यान उत्तर येता की हे उदक जें व्हरता तें खंय तरी गोंयकारांक पिवपाक तशें सावड्डेकारांक पिवपाक मेळटलें. तुका दिसता हे मिराबागांतल्यान उदक व्हरून सावड्डेकारांक मेळटलें? अरे सावड्डेकारांक उदक पिवपाक मेळपा आमचे कडेन उदक खूब आसा. हे जे व्हरता इतले तो आयज स्टेटमेंट करता 30 वर्सां मुखार खंय लोकांक उदक जाय. अरे 30 वर्सां कितें जाता तें तुका आतां कळ्ळें? आनी 30 वर्सां कितें जातलें तें पळोवपाक तूं आसतलो तें पयलीं लोकांक सांग. हो जो सुभाष शिरोडकर आसा तेणें पयलीं क्लियर करपाक जाय 30 वर्सां लोकांक जे जाय पळय तेका लागून जे आतांच लोक जगता तेंकां मारून उडयता. ह्या लोकांक मारून उडयतकीर तुगे 30 वर्सां जे वंशज वाडटले कशे रे? 30 वर्सांचे मुखाल्ले तूं चिंतता. जर ह्या लोकांक तूं हे युथांक जर काबार करता, ह्या जाणटेल्यांक काबार करता जाल्यार मुखार 30 वर्सां हे उदक पिवपाक लोक आसतलो खंय रे गोंयांत? ते पयलीं तुवें सांगपाक गरज आसा. ही तुमची फक्त आस, वॉन्ट आनी नीड्स आसता. मनशाची गरज आनी आस. ही मनशाची गरज न्हू, हो बंधारो गरज न्हू, ही आस आसा तुमची. फक्त तुमची पोटां भरपा खातीर तुमी पयलींच फायनल केल्ले आसा. तुमी आनी फुडल्या इलेक्शनाक तुमी सरकार घडयना. तुमी प्लॅन केला कितें आसा गोंयचें तें ह्या 5 वर्सांत पॅक करपाचें आनी वचपाचें. कळ्ळें न्हू? 5 वर्सांत घेवपाचें वचपाचें हो तुमचो प्लॅन. कित्याक तुमी हेच्या मुखार परत सरकारांत येतले हे स्वप्नांत सुद्दां तुमी चिंतनाकात. गोंयचो लोक उठलेलो आसा, तुमकां जागो हो दाखयतलो. आयज तुमकां दिसून येयलें की खंय तरी आमदारूय तुमच्या वांगडा ना. आयजच्या तेच्या स्टेटमेंटान जे असेंब्लीन जाला तेजे वयल्यान तुमकां दिसून येयलें. तुमी कितें सांगता? आमदार आमच्या वांगडा ना हें आमकां गेल्ले 25 दीस खबर आहा. जर आमदार आसलेलो जाल्यार 25 दीस लागना आसलेले तेका येवपाक. कळ्ळें न्हू? आमदार हो आमच्या वांगडा केन्नाच ना. हे सगळे हातीन हात घालून आसात. हांकां सगळ्यांक ही प्रेजेंटेशनां हेणी पळय केल्या पळय हे सगळे आमदार, हे 3 आमदार आसतले, WRD मिनिस्टर आसतलो, आमचे 9 पंच आसतले, हे सगळे कावंट करून हे 20 जाण. कळ्ळें न्हू? हे तुमकां क्लियरली सांगता. हे 20 जाण 9 पंच आमचे, 3 आमचे आमदार, सांग्या वयलो, कुडचड्या वयलो आनी सावड्डेचो 10, 11, 12 जाले. एक WRD मिनिस्टर 15 जाले, एक CM 16 जाले आनी बाकीचे जे आसा ते WRDचे ऑफिसर EE जाले मरे 20 जाण. हेच 20 जाण ते आनी हीच बॅगां हांकां ह्या 20 जाणांक मेवळ्या. आनी हे येवन असेंब्लीन सांगता 20 जाणांक दिले. तेंची नांवांय असेंब्लीन डिक्लेअर करा. खंयच्या 20 जाणांक तुमी दिले प्रेजेंटेशन तेंची नांवां सांगा. आतां WRD तुमी गेल्ले पळय जाल्यार तुमकां आश्वासन दिलें ते खड्डे मारले ते पुरयतले म्हणून. पूण तुमकां थंयच्यान कळोन येयल्लें की खंय तरी फटयता म्हणून गव्हर्मेंट. पळय फटयता हे जे आसा पळय WRDचो जो आसा गिब्सन, म्हाका दिसता हो चड तितून इनवॉल्व आसा. कित्याक जर ज्या पदार बसला तूं आमचे जे हे टॅक्स पेयरांचो पयशे तुका पेमेंट वयता, तुका पॉलिटिशियन पेमेंट दिना. ह्या लोकांचे आयकोपाक जाय आसलेलें तुका. पॉलिटिशियन दिता ते ऑर्डरे तूं फॉलो करनाका. ते करपाक तुका त्या ऑफिसान बसोवना. हे आमच्या जनतेचें ऑफिस, हे कोणाचें प्रायवेट ऑफिस न्हू. पयलीं म्हणटा ती ह्या जो आसा तेजेर एक्शन जावपाक. कित्याक तेणें इन रिटर्न आमकां दिल्लें मंडेच्यार आपूण जे जे खड्डे आसा ते फील करपाचें काम स्टार्ट करतलो. आयज फ्रायडे जावना. ते कॉपी टू डेप्युटी कलेक्टराक सुद्दां गेल्या. आयज आमी हेल्थाक कंप्लेन केल्ली आसा. म्हणल्यार म्हाका दिसता जे सगळीं डिपार्टमेंटां आसा ही खंय तरी हेणी हायजॅक करून दवरल्या BJPन. आनी हांकां फक्त जे ते सांगता तेच करचें पडटा. आनी जर हे करना जाल्यार हांकां खंय तरी सस्पेंड
आनी ट्रान्सफर ह्यो एक्शनी आमकां ह्या गव्हर्मेंट सर्वंटाचेर पळोवपाक मेळटा. इतले दीस खंय तरी WRD मिनिस्टरा कडल्यान स्टेटमेंट येतालो तुमचें एज्युकेशन हें इम्पॉर्टंट ना. आयज खंय तरी तुमी सावड्डेकारांनी तांकां दाखोवन दिलें की तुमी एसेंब्लीन घुसपाक शकता. ऑफकोर्स पळय आमी जें उतर दिल्लें की आमी एसेंब्लीन सुद्दां येतले, तेच्या नंतर तुमी एसेंब्लीच्या भायर 500 मिटराचेर हें लायलें 144 कलम लायले. अरे आमच्या सावड्डीकाराची कापसतात तुझ्या एसेंब्लीन भितर घुसोवचे गेले. भितर घुसोवन आमी प्रोटेस्ट केलो ही आमची सावड्डीकाराची कापसतात, ही कापसतात आनी आमची कापसतात तूं अजून पर्यंत तुका कळना. आमी जर आयज 4 जाण गेल्या फाल्यां 4000 वयतले, परत 4 लाख वयतले आनी हेच्या मुखार 4 करोड गोंयकार सुद्दां मुखार भायर सरतले आनी तुमकां तुमचो जागो दाखयतले. तुम्ही हांगासरूच रावतले संकेत सद्याक तांकां तरी आमकां जे पर्यंत कळटा तांकां पर्वरी पुलीस स्टेशनार खंय तरी अरेस्ट करून दवरलेले आसा. आमी आमचो डिमांड क्लियर आसा, जो पर्यंत तांकां अनकंडिशनली रिलीज करना तो पर्यंत आमी हालची ना. जाय तांकां जर रिलीज करना जाल्यार आमकांय अरेस्ट करा, आमकांय भितर वडयात, आमी बी हांगा रावपाक रेडी आसा.